आमकां दिल्ल्या दिसा भोवताक वार मारेच्या योग मिसाचो कोतकोत्यान करून जोमुया वेदी मुखार एकाळीस मोनाची जाग सगळी देवाची आठवया उपकार ओनोत पापाक आनी पुताक आनी पोवी आत्म्याक सदांच आसता आसता Alleluia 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 Alleluia. बाबा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां देवाच्या कुरपेन बोललेली ही सांज आवडटा. तुका आवडटा. आनी देवाची कुरपेन बोललेली सांज आवडयतना हें मीस तुमचे पासत भेटयता. तुमचे पासत भेटयतना कुटुंबा पासत भेटयता. दोनी देवान आमकां कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दिवं म्हूण मागता. परदेसान, भारतान, दर्यार वावुरतल्या आमच्या बाबा भयणांक बरेपण दी म्हणून मागता. गेल्या वर्साक आमच्या बरोबर आसलेलीं पूण ह्या वर्साक नात. देवान आपयल्यान तांकां स्वर्गीचें सूख दी म्हणून मागता. कुडीचे असक्तायेक लागून, मनाचे असक्तायेक लागून आमची बाबू भयणां कडेन पिडेन आसा जायत. तांकांय दोनी देवाक उबारता आनी तांकां दोनी देवाचे पेकोणेचो हात दी म्हणून मागता. आयज हांगासर एकठांय जाल्लीं गोडेक यूट्यूबाचेरूय पळयतलीं तांकांय सगल्यांक हेंच देवाचें बरेंपण हांव दिवं ही मिसाची भेट भेटोवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी नव्या वर्सांत भितर सरता. देवाच्या हातांतल्यान आमकां फावो नासतना आनीक एक वरस एकमुख्या देणे कशें मेळ्ळां. आयच्या मिसाचो विशय मारयेचे मसुतीन जेजूचे गवाय जावुया. सोरवणीच्या इतिहासांत देवान आपले पोरचे सवें जायतीं व्हड अजापां केल्यांत. ह्या व्हड विस्मितां मदें देवान मनशा कुळा सवें एक व्हड विस्मीत केलें, तें म्हणल्यार मारयेक आपल्या एकल्याच पुताची आवय जावंक विचून काडली. मारिया देवाची माता ही परब आयज आमची आख्खी पवित्र सभा समोर उमता आनी वर्साची सुरवातेकूच तिका एक नमुनो आनी आस्कारीन कशी आमकां दिता. कित्याक तिणी आपल्या जिवितांत देवाची सदांच कशी केली. ताच्या उतराक ती कालती जाली आनी दर एके घडयेक देवाचें बरेंपण पळोवन वाखाणणी करीत रावली. आमच्याय जिवितांत देवान केल्ल्या सगल्या देण्यां पासत ताका वाखाणुया आनी आमचें जिवीत एक जिवें वाखाणणेचें गीत मारये भाशेन करूंक आदार मागुया. पूण जायते पावटी ही आमचे स्वर्गीचे आवयक नमुनो कसो जीव आमी चुकल्या. हेच स्वर्गीच्या आवयन दाखयल्ली वाट जेजूशीन वचपाची ती मानून घेवंक आनी ती चलोवंक चुकल्या हांव देखून. देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोडे मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, मोसो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थोन मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Krista
सर्वेस्वरा देवा सुर्गीच्या राया सोरपोतवेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता महिमा देवाकू सोर्गे आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवाकू सोर्गे आणि शांती त्याच्या इष्टात संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर महिमा देवाकू सोर्गे आणि शांती त्याच्या इष्टात संसारी प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा तुवें बागेवन मारयेक आपणावून फळादीक केलें मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचो इनाम दिलें तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रोसणार आमचे मदें आयलो तो ताचे माये मोगाचे विणवणेन दर एक मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं ही आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासना. लोकगोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसा कोडे उलोवन ताका म्हणलें आरोना आनी ताच्या पुतां कोडे अशें उलय इस्रायलाच्या पुतां दुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं हे पोरी इस्रायलाच्या पुतां दुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर. आमचो जबाब जातलो कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. सगळीं म्हणुया कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाचीं गितां गावूं कित्याक त्यो न्याया परमणे जोडटी कोत्ताय निती परमणे कोत्ताय पोरजांची मनसुबी पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम तांच्या पांयां पडूं. जबाब कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. बागेवन पावलून गालासियाकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो निमलोलो काळ भोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो.
तो एके अस्तोरेक जल्मलो, समृद्धी काल जल्मलो, आनी समृद्धी काल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजीय केला. देवाचें उतर. देवाचे ओडकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvesporad, soy. Soy sorvesporad, soy. Soy sorvesporad, soy sorvesporad, soy sorvesporad, soy. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Soy sorvesporad, soy. Soy sorvesporad, soy. Soy sorvesporad, soy sorvesporad, soy sorvesporad, soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी वेगी वच जाल्यार मारिया जुसे आनी कावणेन दवरलेलो बाडो गवड्यांक मेळ्ळो. बाडकाक पडून ताचे विशीं तांकां सांगलोलें तें सोत तांकां गुमून आयलें. आनी गवड्यांनी तांकां सांगलोलें ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशें सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची वगडवीक आनी वाखाणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनोत करून 8 दीस भरचे तो आपले आवयच्या कुसव्यान सोमोवच्या आदीं देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. बाबू भयणान एक वसीं जाता 2021 भितर सोताय हॅपी वो सॅड. मास्क घायल मुद्दा प्रॉब्लम जाता आसतलें न्हू सांगोक. पोतून जाता 2021 हें वर्स मेळटा. ह्या वर्सान भितर सरूंक हॅपी काय सॅड. ह्या वर्सा कोरोना चालू उरल्या पुरो आनी ती जाता हॅपी काय सॅड. तरी पण हॅपी. हॅपी सिंग म्हणटाय तो कोण येयला कितें रे हॅपी म्हणटाय ती. बरें बाबू भयणानो खुशाल आसूंक जाय. कित्याक आमकां हें नवें वर्स देवान फावो केला. पूण हें नवें वर्स फावो केलां तेन्ना हांगा थंयसर खंय वयर सकयल जाल्ल्यो वस्तू पळयले सुवातेर देवाचेर भरवंसो दवरून जीव आनी देवाचेर भरवंसो दवरूंक आमकां शिकयतली आमची सर्गीची आवय. वर्साचे सुरवेक तिचो उल्लेख घेवन आयज नियाळ करुया. हांव काणयेचो उल्लेख करतां ती ह्या दिसांनी नेटाचेर जायती फामाद जाल्या. पूण तरी आसतना ते काणयेचो वापर करता. हिमालया थंयसर आमचे सोल्दार राखण करूंक वेताले. 15 सोल्दार आनी तांचे बरोबर तांचो जनरल. चलोन वेताले तेन्ना सोल्दाराच्या मोतीन एक आवडो आसलो. तो म्हणल्यार कोणेय गरम चाव दिली जाल्यार बरें जातलें आसलें. तांचो जनरल आसलो ताणें म्हणलें ह्या जाग्यार चावेचे आनी मोतीनूच घेनाका ती जाल्यार गरम चाव. 3 ते 4 वरां चल्ल्या उपरांत तांकां एक धाकटुलेशें
च्यायेचें दुकान दिश्टी पडलें. खुशाल जालें, आतां च्या मेळटली म्हण. पूण ते दुकानाशी पावले तेन्ना ताणें पळयलें ताका लॉक मारलेलें आसा. परत निराशी जाले. पूण निराशी जाले तेन्ना ताणें म्हणलें, ह्या जाग्याचेर आमकां कितें मेळटा जाल्यार पळोवया. ताणें लॉक मोडलें, भितर सरलें. भितर सरलो जाल्यार च्या करपाचें थंय सगल्या च्यायेचो पिठो साकर सगलें आसलें. बरोसभर बिस्किटूय आसल्यो. एक सोल्दार 2 कपां च्या पियेलो. खुशाल जालें. पूण हो जनरल भायर सरतना कांय आजार ताणें काडले आनी साकरेच्या धोब्याच्या पोंदाक दवरले. आनी ताणें मोतीनूच म्हणलें, आमी सोल्दार, देशाची राखण करपी, आमी अशें लुटून फावना, पूण आमचे गरजेक लागून करचें पडलां. कांय परवा ना. कांय ताका आजार दवरले आनी ते फुडें गेले. 3 ते 4 म्हयने ताणें थंयसर वावर करचो आसलो. 3 ते 4 म्हयने वावर करून परत येताले तेन्ना त्याच जाग्यार ते थांबले. आनी ताका जो च्या करतालो तो जाणटो आसलो. त्या जाणट्याक ताणें विचारलें, दुकान कशें चलता? कशें फुटवलें तुका इतलें वयर हें दुकान च्यायेचें घालूं? तो सोल्दारा लागीं आपली काणी विचारतालो आनी आपली काणी सोल्दाराक सांगतालो. आनी तो अशें म्हणटालो, तो जाणटो जावनय, देव आसा सायब. आतां देव आसा म्हणून कोण एकल्या सोल्दारान ताका म्हणलें, देव आसा जाल्यार ही परिस्थिती कितें रे तुजी? आनी देव आसा जाल्यार तुवें इतले त्रास करून च्या विकून तुजें पोट भरपाचें आसलें? आनी ताणें म्हणलें, अशें म्हणो नाका सायब. म्हज्या जिवितांत सावन हांव एक वस्त जाल्यार ती सांगता. आतंकवाद्यांनी म्हज्या चेड्याक धरलो आनी बरोच मार घायलो. आनी बरोच मार घायलो तेन्ना हांवें ताका हॉस्पिटलांत घेवन गेलो. पूण हॉस्पिटलांत घेवन गेलो तेन्ना ताका जी वखदां जाय आसलीं ती म्हज्या लागीं दिवंक गडो नासलें, कित्याक म्हज्या बोड्सांत फकत 20 रुपया आसले. हांव निराशी जालो. घरा येवन पळयलो जाल्यार म्हज्या ह्या दुकानाचे लॉक कोणें मोडून उडयल्ले. हांव भियेलो. आतां आहा तेंय लुटून कोबार केलें आसतलें म्हणून. पूण हांवें पळयलें, साकरेच्या धोब्याच्या पोंदाक कोणें कांय आजार दवरलेले. हांव जाणा हे कोणें आजार दवरल्या ते देवान दवरल्यात, कित्याक देव म्हज्या दुकानार आयलो आनी म्हज्या दुकानार येवन ताणें हे पयशे म्हाका दिले. ते आजार थोडे जायन, पूण म्हाका भोव म्हत्वाचे, कित्याक त्या पयशांनी हांवें म्हज्या पुताचो इलाज केलो. त्या पयशांनी हांवें म्हज्या दुकानार कांय सवलती दवरल्यो आनीकूय बऱ्यो. देव आसा सायब. पूण ते सोल्दार सांगूंक वेताले ती काणी कशी जाल्ली ती. जनरल आसा ताणें दोळ्यांनी सिग्नल केलें, सांगचें नात म्हूण. ताची च्यायेची ताणें वाखाणणी केली आनी परत येताले. तांचो वडील आसलो, ताणें ताका वेंग मारली आनी ताच्या दोळ्यांनी दुकां भरून ताणें म्हणलें, वय मानून घेता, देव खरेंच आसा. बाबू म्हणून महामारीनूय तेच म्हणचें पडटा, खरेंच देव आसा. आनी खरेंच देव आसा हें म्हणचें पडटा तेन्ना आमकां देवान दिलोली बोरवंशाची वस्तरी मारिया. आयक, तूं गोरवेस जातली, एका पुताक तूं जल्म दितली. मारेन म्हणलें, दादल्या लागीं संबंद ना, हें आनी कितें? पूण देवाची येवजण मानून घेतली तेन्ना मारयेन वयकार दिलो, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून म्हणून. आमकां जण एकल्याक हेंच देवाचें बरेंपण देव आपल्या तरेकवार घडण्यांतल्यान दिता. आनी हे महामारेंतल्यानूय आमकां आपल्याचें बरेंपण दिता. आनी महामारेंतल्यान आमकां तर बरेंपण दिना जाल्यार जायते फावटी म्हणटले आमी देखून म्हणटा इगरोजो बंद जाल्यो. शुअर, इगोर्जो कपेलां बंद जालीं, पूण तुमच्या घरांनी कपेलां उकटीं जावंक ना काय? तुमी घरान बसून मिसांचे वांटो घेनासले काय? तुमी घरान बसून मागण्या बहुत एडोरेशन जाता ती पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणी जाता ती तुमी घरा लागीं करूंक ना काय? जो वयर सकयल जाल्ले आमचो एंटरटेनमेंटूच जातालो.
जावं मागीर तियात्राक गेले, पिक्चराक गेले, वा आनी खंय गेले, हांगा थंय गेले. फकत एंटरटेनमेंट जातालो आनी देवाक वेळ मेळनासलो. आतां परत असो दिवचो वेळ देवाक मेळूंक ना काय आमकां? हेच महामारी शिकयता. आनी महामारी शिकयतना कितले जाण मुखार सरले एकामेकाक आदार करूं. कितले जाण मुखार सरले आपल्याचें बरेंपण आसा तें दुसऱ्या सवेन वांटूं. फूट मात तरी आयकय. महामारी सुरू जाल्यार आनी ओदी करून हॉस्पिटलांत सावन पोतून येयल्यार आयज पासून बाजार चोयलो ना, भिवून चोयलो ना दिसना म्हाका. कित्याक जेयता हातां बरें जेयता बरें हातां, पूण कोण ना कोण तरी विचारता फादर कितें जाय बाजारांत वयता. कोण ना कोण विचारता फादर कितें उणें आहा घेवन येता. जाल्यार हें आमच्या सवेन आसलेलें बरेंपण न्ही काय देवाचें. आनी ह्यो वस्तू देवाच्या बरेपणान सान हांवें तुमच्या लागीं विचारलेलें आनी मागलेलें जाता जाल्यार एक मूठ सायडीन दियात म्हूण. पूण तुमी जितलें म्हाका दिलें तें भरपूर जालें. हाका म्हणटात देवाचें बरेंपण तें. आनी हेंच देवाचें बरेंपण मानून घेवंक हांवें पयलो देवाक दिनवासून म्हणलें, देवा ताणें म्हाका खूब दिलां, तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हण. आपल्याक उणें करून जायत्यान आपल्याक चिमटो काडून दिला. हाका म्हणटात बरेंपण तें देवाचें. ही महामारेक गोडेक हे वर्साक आमी नकळो, कित्याक आतां शेवट येता म्हणसर वर्साचो आनीकूय खबर आयकली ती वायरस म्यूट जायत रावता म्हणून, वो मारेकार जायत रावता म्हणून. पूण क्रिस्तांव बोरवंशाचो मनीस आनी बोरवंशाचो मनीस जाल्यार मारिया आमकां हीच बोरवंशाचो नमुणो. आनी मारिया आमकां बोरवंशाचो नमुणो जाल्यान ती आमकां एक हातयार दिल्लें आसा तिणें, आनी तें म्हणल्यार कुटुंबाचें मागणें, तेर्साचें मागणें. आनीच कुटुंबाचें हातयार मारयेन आमकां फावो केलां तेन्ना निराशी जावन एका वदान पळोवं येता आनी म्हणूंक जाता थोडींच वरां उरल्यां देवा हें 2020 डिलीट मार, कित्याक वर्स सारकेंच पचपचीत आसलें. पूण बोरवंशान पळयलां काय त्या वर्साक, आनी तें बोरवंशान पळयलां जाल्यार हें आनी 2021 वर्स येता तें आनी केसोलें म्हाकाय खबर ना, तुमकांय खबर ना. पूण इंटरनेटाचेर सुरू करून ताणें बरी एक वस्त केल्या. 0 आहा ताका धाडायला आनी इंजेक्शन रेडी करून दवरलां, आमकां इंजेक्शन मेळटलें. पूण इंजेक्शन सोदतानाच वायरस म्युटेड. बोरवोसो जाय आनी देवाचेर बोरवोसो जाय. कित्याक हेर दुसऱ्यो वस्तू करीत पूण देवाचे तर बोरवोसो नासतना करीत. स्तोत्रांचें पुस्तक म्हणटा, जोर सर्वेस्पोर तुमचें घर बांदिना बांदप्याचो वावर फुकट गेलो. आमचो बावाड तर जियेता तो देवाचेर तर धरलो ना, आमचो बावाड जियेता तर देवान दाखयलेल्या तत्वाचेर तर धरलेलो ना जाल्यार फुकट गेलो. हें गेल्ल्या वर्सा भाशेन हांवें म्हणटालें हांव खूंय गेलो रे, खूंय ना. ह्याके वर्सा कितें केलो रे, कांय ना. हें घेवन हे नव्या वर्सान भितर सरतले काय. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोरपत वेदार बापा, स्वर्गारान प्रिथमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवेंत सांबाळलो, आंकवार मरेतान चोलमलो, पोंसविला ताका ताणें कोंस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्यांची मनसोवी करूंक येतलो. सोत मानता हांव पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गोरसो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी
आपल्या हातांत घातलोले पोरजेक दिसा दिसपोटी मागण्याच्या जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करूंक आनी वाखाणेची पोरजां घडून हाडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका नागरिकाक आपल्या अंतस्कना प्रमाणे देवाक बोजूंक सगळें सोंपेपण दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलो जावंक पावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळीन आयकून घे. आमचे घोराबे दिनवासनेची मंदिरां जावं आवय बापूय भुरग्यां मोदें उपकारी मन ओदीक वाडूंक आनी आख्खो घोराबो देवाच्या मोगाचो आनी खुशे प्रमाणे चलतलो जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळीन आयकून घे. ही पेस्त पिडा बेगीन सोंपून आनी देवाचो आशिर्वाद दोतोर नर्सी आनी भलायके वावरडी हांचेर भरपूर पडूं म्हूण आनी हें नवें वरोस आमकां सगल्यांक कृपेचें जावं म्हूण मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोळीन आयकून घे. बाबा, तूं आमचे सवे उदार आनी उदारपणान तुवें आमकां हो आयचो दीस फावो केला. हे नवें वरस तुवें आमच्या जिवितान उजवाड आयला. तर हें नवें वरस तुवें दिलां तें बोरवशान तातूंत प्रवेश करूं अदीक आनी अदीक आमचो भावाड आमचे सर्गीचे आवय माय बरे भाशेन तुजेर थिरावंक आमकां आयती कर. तुजेच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. Denian favosalo, pritumenam kabilo, muchacha vaurangelo, ditoi tatu kahudo, wakani tuka bapa, diam kajivaudo. Wakani tuka baba, diam kajivaudo. Tuż denian favosalo, dakvalin pilundilo, muchacha vaurangelo. Ditoi tantu kasoro, wakani tuka baba, diam katmik pivo, wakani tuka baba, diam katmik pivo. उबी रावया. मोच्या बाबू बेडनो हे आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक बांदतात असलें दिसा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आन्याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं.
बाबा बिडानो मोठमो राग दो नाका जबाब दिताय तेश कोन्न दिसता पाड पड रे ह्या वर्साचे उमेदीन तर आहा पयलो चालले आयू हॅपी ऑर सॅड काय हॅपी म्हणले हॅपी जाल्यार व्हडल्यान जबाब दियाय न्हू दितले म्हण रावता हां देवा आमच्या सोर पोदवेदार बापा बरें तें सगळें तुजें जावन सुरू तूं करताय आनी तूं तें शेवटाक पावयताय बागेवन देवा मातेची दोबाची परब आमी संतोशान समोरमता ताचे वरवीं तुवें सुरू केलें तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नावेन आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आमची काडसां बारया आमी ती सर्वेस्परात बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासया उयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारान सासनाचे देवा सोर कड्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती देवा मातेची परब आयज आमी समोर उमताना आमी तुका नमन करता एका ताड्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaraco sorvesportu Surgani sonsar bolia Dusza wojwowa Utsorgituka soj Utsorgituka soj Sorvespora na fi Redata soy Utsorgituka soy Utsorgituka soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परीच्या वणजातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्याने सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतेलें हें म्हज्या उगडासाक करा. Bawartaco gut porgotuja. Gesù bello, Gesù ci consama, Gesù non viene dolore. Gesù bello, Gesù ci consama, Gesù non viene dolore. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत चेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगड्यास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोचोनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. बापा, गेल्या वर्साक आमच्या बरोबर आसलेले ह्या वर्साक ना, तुवें आपोवन व्हेलेल्यांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बापा, आपल्यान आपल्या कुटुंबाचें उदारपण करूंक भारताच्या वाठारांत दोरयार परदेसान वावुरतल्या आमच्या बाबा भयणाची, आपले कुडीचे ओतम्याचे पिळे भोगतल्यांची, पिळेक लागून कश्टवतल्यांची काकूत कर बाबा. आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवंत चुसे भाग्यवंत दवरतान चोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. अरे नये वर्स बोरमोशा वर्स ना आसतलें, ताका लागून वयी म्हणय नाही म्हणय. सॉरी मुगडे मास्का लागून कानान आयको येयलें ना आसतलें. खरें हें नवें वर्स बोरमोशा वर्स. ओके, बोरमोशा वर्स जाल्यार हे बोरमोशाच्या वर्सान पयलेच फावटी आमी आमच्या बापाक म्हणटल्या. तर त्याच बापाचेर आमचो बावाड थेवूं, त्याच बापाचेर आमचो विस्वास दिवं. आमची स्वर्गीची आवय आमकां शिकयता, आनी स्वर्गीची आवय शिकयतना कार्म सायबिणीचें चित्र हांवें दवरलां ती शिकयता. जाल्यार हेंच आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना त्याच बापाक म्हणया, म्हजो बावाट वाडय, म्हजो बोरवोसो चडय, आनी बोरवोशाचो किरण घेवन हांव दुसऱ्याचें जिवीत फुलोवंक म्हाका आयतो कर म्हूण. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रासास आमकां दी, आनी आमी आमचे इश्कुलाल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखान आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसोन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दोरलुतांक म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूट कर. देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूट कर. देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरयाचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
बसूया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोकाळ बापा, भाग्यवंत सदांच आंकवार मरे तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सोबीची माता म्हूण आमी पाचारता. आनी तिच्या परबे दिसा तुका दिनवासूं सोर्गीच्या जेवणान संतोशान आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं आमकां सासीक जिविताचो उपकार अशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. बसूया. बाबू भयणानो, केरीत भाशेन सगल्यांक तुमकां ह्या नव्या वर्साची उनुनीत परब हांव दितां आनी उनुनीत परबी दिता ह्या नव्या वर्साची. हांव जाणा हें नवें वर्स आमकां बोरवंशाचें वर्स. हें आमकां नवें वर्स बोरवंशाचें वर्स जाल्ल्यान आमच्या कुटुंबाक, आमकां आमच्या वाड्याक, आमच्या गांवांक बोरवंशाचें जावं म्हूण म्हजी विनोनी. कार्म सायबिणीक फुडें घालून हांवें विनोनी केल्ली आसा. मरेचे मजतीन ती आमकां आदार दिता. जेजूचे गोवाय जावं आमकां धाडटा. आनी कांय वस्तू वो म्हणटा त्यो यो. पयले सुवातेर ह्या जाग्याचेर कोदेली आसा तो तुमी बाराबर टॅक्स पडयल्यात. म्हाका कोदेली दितल्या आक्षें, जामगाड, सोंवरशें, उलांडो आनी गोटणी बाटा तुवें कोपेलांनी म्हाका ती कोदेलां दिल्या. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताणें म्हाका कोपेलां की कोदेलां दिना तेन्ना देसपे जाय तो वाटायलो म्हजो. देव बरें करूं हे कोपेलाची समिती आसा तांकां. बाबू भयणानो, हांगासरली साफाय करूं, हांगासर मागीर वस्तू मांडूंक म्हाका PPCच्या वांगड्यांनी, हेर लोकांनी आनी आयज कॅटिगिस्टांनी आदार दिला. तांकां म्हजो दिनवास. बाबू भयणानो, आयज जर 3 मिसांची मांडावळ कॅटिगिस्ट करतले. गेल्या क्रिसमसाक हांव सांगूंक चुकलो दिवस 3 मिसांची मांडावळ PPCच्या वांगड्यांनी केली. बरे भाशेन केल्या ते खातीर तांकां आमचे दिनवासता. हे मीस आमकां हांगासर करूंक मेळचें नासलें जो तर ह्या मनशांनी आमकां परवानगी दिवंक नासली जाल्यार तांच्या उदारपणा खातीर परत आनीक एक फावटी नांव काडून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मारियो नोरोना गोटुंगे रावपी, मानुएल दा कोस्ता आर्जिकोल रावपी आनी शुबट वास जो मुंबय रावता तांकां आमचे दिनवास. की तांणी म्हाका सुवात दिली, बरे भाशेन सुवातेचो वापर करूंक दिलो. दोनूय देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बाबू भयणानो, हांवें तुमच्या लागीं देस्पेजाक कितेंय दी म्हणून मागलोलें. कोण एकल्या आमच्या भावान तो माटवाचो देस्पेज जातलो तो ताणें दिला. ताका काळजांतसान देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताणें म्हाका नेमान म्हणलां आपल्याचें नांव घेनाका. उपकारी आभारी तांचो. हेर वस्तू कोर्स जाला तातूंत तुमी आमकां आदार दिला. देव बरें करूं तुमकां. आनी तुमी तुमकां उणें करून कोपेलाक दिल्या. देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालो. कार्म सायबीण तुमच्या रिणान रावची ना तें म्हाका सिद्ध आसा. आनी हांव जाणा कित्याक तुमी जायत्यो वस्तू दिल्यो, जायत्यो वस्तू केल्यो. देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बाबू भयणानो, ह्या वर्साक आमकां सायबिणीची मुर्ती घरान घरान व्हरूंक मेळना कित्याक एके महामारेक लागून. पूण तरी आसतना हांवें 21 दीस विचून काडला. 3 तारीख जानेराची त्या दिसाक आमच्या आख्खेच कार्मी नगरान ही सायबिणीचो दीस आमी समोरुमतल्या. आनी सायबिणीचो दीस समोरुमतल्या तेणें वाड्या वाड्या हांवें मागणी धाडलेली आसा. ताचो वापर करचो. जो तो तुका दिसता ते मागणें करचें न्हू, दुसरें करचें करात. पूण तुमच्या कुटुंबाचें समर्पण त्या दिसाक आमचे सर्गीचे आवयक करा.
तुमचीच येवजण जाली. फादर आमी सायबिणी कितें घाताले हे पाटी मूर्ती येना कितें करपाचें. तेन्ना हांवें एनवलप धाडल्या. कोणाक फोर्स करिना. कोणाक तो दिसता त्या कितें घालचें म्हणून घाला आनी तुमच्या फुडाऱ्यांक लागीं दिया. आनी फुडाऱ्यांक एक विनोनी करता. एक 3 ते 4 दीस ते एनवलपांक हात लायनाकात. म्हणजे एनवलपान घालता त्या पयशा मागीर मेजात आनी हाडून दियात. मागीर कोणाक तर एकावंट पळोवंक जा. हांव उक्तो दवरतलो आनी तुमच्या उजीर दवरतलो तो. 10 जानेराचे आमच्या कोपेलान कोमिन्यांव जातलो. बाबू भयणीनो, पॅन्डल घालतल्याक, लायटीची वेवस्था करतल्याक, सावंडाची वेवस्था करतल्याक म्हजे दिनवास. कित्याक बरे भाशेन ताणें मांडावळीन वस्तू केल्यो आनी मांडावळीन वस्तू केल्यो देखून हे वस्तू हांगासर घालूंकूय आमकां आयतें मेळ्ळें. हांवें जाणट्यांची पिडेस्तांची नांवां दी म्हणल्यार जीं कोण कोमिन्यांव घेवंक सोदता तीं. जानेराच्या म्हयन्यान सावन गाराब्यान कोमिन्यांव परत मेळटलो. भियेनाका. सॅनिटायज करून येतले आनी सॅनिटायज करतले. कोण येतलो कोण दितलो हें सांगना. कोण तरी येतलो आनी तुमच्या पिडेस्तांक जांकां मिसाची भेट मेळना तांकां कोमिन्यांव दितले. मातसो नांवां मातशें हाडून दिवचें. कित्याक कांय जाणांचें मन अशें आसा तांकां गाराब्यान येयल्ली नाका कोमिन्यांव घेवन देखून. हांवें तुमचें मन मानून घेवचें आसा. हे खातीर मातसो नांवां दियात जांकां कोमिन्यांव जाय तो. वाड्याच्या फुडाऱ्या लागीं दिया आनी वाड्याच्या फुड्या लागीं विनोदी करून मागता ह्या दिसांनी म्हाका हाडून दिवचें. आनी मागीर हांव खंयच्या वाड्यार केन्ना येतलो वो तो खंयच्या वाड्यार केन्ना कोमिन्यांव मेळटलो तें मागीर तुमकां कळीत करतलो. तुमी तयार राव. आतां मांडावळीन कोमिन्यांव घेवन आमी तयार जावया. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमकां वाजोवंक गावोवंक आदार करतल्या कोयराच्या मेंबरांक केन्ना ह्या दिसांनी दिनवासूं चुकलो सॉरी तांकांय आमचे दिनवास मुदूर गायन करता. मुदूर ताड्यान आपलो वेळ दिता तांकांय म्हजे दिनवास. Surut gele mokar baba, nove voro surut zale mokar baba. Sason amche lagi paule mokar baba. Tuझे oslo babuy amka melna. Tudzur boro tudzur udar mokar baba. Tuझे उपकार आमचेर वावतात mokar baba. तुझ्या मोगान आमकां पोसताय मोगाल बाबा. तुझे असलो बापूय आमकां मेळना. सॉरी सदांच चुकता.